ओम नमः शिवाय. वेलकम टू ओमकार्ट गोवा. आयज 4 मे 2026 लोधा प्रोटेस्ट आसा. तेज्या खातीर आयला. आयज दनपारां लोधाचे ते प्रोजेक्टाचे लोक आयिल्ले हांकां मेळपाक. सो आमी हेंच्या कडल्यान जाणून घेवया कितें तेंकां सांगलें तेंच्यांनी, कितें आश्वासनां दिल्या ती. सर तुमचें नाव कितें? म्हजें नांव रामकृष्ण जल्मी. हांव गाकुबीर फेडरेशनचो उपाध्यक्ष आसा आनी हांगासर आदिवासी काँग्रेसचो चेअरमन आसा. आयज 30 दीस जाले. हय. कारापूर विलेजर्स बसल्या लोधा प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपा खातीर हं. सरकारा कडल्यान कसलोच सपोर्ट मेळना. हं. हेज्या मदीं आयज लोधाचो डायरेक्टर तिंका मेळपाक आयलेलो. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? डायरेक्टर मेळपाक आयलो ती बरी गोश्ट आसा. तेका कळनासतलें की लोक हांगासर हेजे विरोध